रडला ती तिने दाखयला की आपल्याक मारपाक येता, आपल्याक चाकू घेवन येता, आपल्याक अक्षरशः कोयतीन मारलेले आसात. बांयंत एसीड घालून उदकांत पिता ती बांयतलें उदक पिड्ड्यार केल्लें, फातर मारून सगळे नळे फोडलेले, रोयिल्ले रोंपे उमटिल्ले आनी सगळे फूल जितले आहा पळय तितले उजो लायिल्लो शेताक ताचे. आयज कोर्ट म्हणटा तो हो एस टी कम्युनिटीक लागून आसलोलो थंयसर. तो कोर्टान कांयच ना मरे आतां. तो दारां बंद करपाची तेंच्यांनी हे कमिशनाची, कित्याक कमिशनान पावोन तर हो इन्सिडंट घडटा आनी तिका जस्टीस तर मेळना जाल्यार आयज उरला कितें? हो एस टी कमिशन न्हू, इट वॉज अ BJP सेल. दॅट कमिशन वॉज अ BJP सेल अँड द कार्यकर्ता ऑफ BJP वॉज सिटींग डावन एज अ कमिशनर ओवर दे. तियेन म्हाका कितें सांगलें खबर? आपल्याक ऑफर येताल्यो 1.5 कोटीची 2 कोटीची ऑफर येताली. आय वील फायट फॉर द रायट टील आय डाय. आनी आयज ते वसंतीन दवरलें. ती म्हाका सदांच सांगताली रामा, वासंती लागून तुवें फायट करताले, तुमी ताजो इश्यू घेतलेलो, ते आपल्या जाग्याक लावन तेणें फायट केलो. आयज तेजें मरण येयलें, कशें दिसता तुमकां? म्हाजे कडेन उतरां ना. म्हाका खूब वायट दिसता की हांव तेज्या लागून आनी कितें काम आनीक चड कितें करपाक शकतालो जाल्यार म्हाका खूब खोशाल भोगतालें. पूण आज तेजें मरण आयिल्लें आसा आनी शॉक लागून मरण आयलें अशें वायरल जाता. पण म्हाका जाल्यार अशें दिसना की ताका शॉक लागला आसतलो. म्हाका अशें दिसता की हें कितें तरी एक कॉन्स्पिरन्सी आसा जंय ताचेर एटॅक जाल्लो आसा. कित्याक 10 तारखेक हियरींग आशिल्लें आनी केस वॉज गोईंग इन अ रायट डायरेक्शन. हांवें तांकां लॉयर काडून दिल्लो. वायट इतलें लागून दिसता की एक ती ट्रायबल लेडी आनी शी हॅव बॅग्ड बिफोर ऑल्सो इन द कमिशन, एस टी कमिशनान घेवन गेल्लो हांव. रडला ती तियेन दाखयला की आपल्याक मारपाक येता, आपल्याक चाकू घेवन येता, आपल्याक अक्षरशः कोयतीन मारलेले आसात. बांयंत एसीड घालून उदकांत पिता ती बांयतलें उदक पिड्ड्यार केल्लें, फातर मारून सगळे नळे फोडलेले, रोयिल्ले रोंपे उमटिल्ले आनी सगळे फूल जितले आहा पळय तितले उजो लायिल्लो शेताक ताचे. आनी हें पळोवन सुद्दां आमी कमिशना कडेन गेल्ले आनी कमिशना कडेन 7-8 म्हयने पयलीं गेल्ले. म्हाका दिसता कमिशन जो आहा पळय तो कुड्डो जाल्लो आसा आनी कमिशन आयज कमिशनरूच ना थंयसर. आनी आसलो पयलीं तो एजंट आशिल्लो कमिशन सुद्दां. एजंट म्हणटा हांव, कित्याक लागून आयज खंयचीच केसी आवट जाल्ल्यो ना आनी आयज कमिशनूच ना थंयसर. आयज कोर्ट म्हणटा तो हो एस टी कम्युनिटीक लागून आसलोलो थंयसर. तो कोर्टान कांयच ना मरे आतां. तो दारां बंद करपाची तेंच्यांनी हे कमिशनाची, कित्याक कमिशनान पावोन तर हो इन्सिडंट घडटा आनी तिका जस्टीस तर मेळना जाल्यार आयज उरला कितें? एस टी कमिशन वॉज BJP, हो एस टी कमिशन न्हू, इट वॉज अ BJP सेल. दॅट कमिशन वॉज अ BJP सेल अँड द कार्यकर्ता ऑफ BJP वॉज सिटींग डावन एज अ कमिशनर ओवर दे. सो म्हाका दिसता हें सगळें इन्सिडंट घडला ताज्या लागून घडला. जर तो कोर्ट सारको आशिल्लो, जर तो हो कमिशन सारको आशिल्लो जाल्यार आयज तिजी परिस्थिती त्या लेवलाचेर जावचो ना आशिल्ली अशें म्हाका दिसता. आयज तिजो इनजस्टीस जे तिजें घडून गेला तिजेर, ओके, हें जावचो ना आशिल्लें. तिजे कडेन वचून सुद्दां आयज तिका हॅरेसमेंट चालू आशिल्लें. ती म्हाका सांगताली. पूण हे 2-2.5 म्हयने म्हाका सांगता की म्हज्या हॉस्पिटलान सुद्दां आयला काय ना, म्हाका आय वॉज नॉट इन अ सेन्स, बट पीपल आर टेलिंग दॅट शी हॅड कम फॉर द प्रोटेस्ट. शी वॉज आस्किंग. म्हाका ती आमची टिचर एकटी आसा, ती टिचर तिचे कॉन्टेक्टान आशिल्ली. ती सुद्दां सांगताली की तुजे बद्दल विचारताली, ती येवपाक सोदताली, सगळें करताली. पण म्हाका आयज वायट दिसता की हांव जी बायल आयज स्ट्रॉंग एक सिग्नल. तियेन म्हाका कितें सांगलें खबर? आपल्याक ऑफर येताल्यो 1.5 कोटीची 2 कोटीची ऑफर येताली. आय वील फायट फॉर द रायट टील आय डाय. आनी आयज ते वसंतीन दवरलें. ती म्हाका सदांच सांगताली मरत पर्यंत म्हाज्या पुर्वजांची जमीन हांव दिवचो ना म्हणून सांगताली. ती पुर्वजांची जमीन दिवचो ना हेंच उतर उलयताली. शी वॉज स्पिकींग लायक म्हाज्या काळजांतलें उतर उलयताली. दॅट इज द रिजन वाय आय वॉज ओपनली हेल्पींग आउट. आनी आज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार ती गेल्या उपरांत म्हाका इतलें वायट दिसता की जी एक एस टी बायल, अशी कमी बायलो मेळटल्यो की उबी रावपी ना. आपल्याक पयशे इम्पॉर्टंट ना. ती पयशे जाय पयशे सेटींग करप. 50,000 जागो मरे, 52,000 स्क्वेअर मिटर जागो मरे थंयसर. आनी इट इज अ पीक पोजिशन. थंयसर न्हंय आहा थंयसर, न्हंयचो भाग आसा थंयसर. सो तें सेटल करून तें जातलें. ती लग्न जावंक ना खंय, फक्त प्रॉपर्टी सांबाळपा खातीर ती लग्न सुद्दां जावंक ना खंय अशें म्हाका ती सांगताली. भयणीक पळयताली. ती दुयेंस भयण आशिल्ली एक तितून, ती भयणीक पळयताली. सो ह्या लेवलाचेर जे ती बायल फायट करता आनी तुमी भगवान बिरसा मुंडाचे तुमी हांगासर गायता, 500 रुपया घेवन तुमी रॅली करता पळय. हांव हें विचारूंक सोदता रमेश तावडकराक.
आणि बाकीचे जे लिडर आहा पळय तांकां विचारूंक सोदता तुमी जे 500 रुपया 1000 रुपया बायकाक पेट्रोल घालपाक दिता आनी भगवान बिरसांचे मुंडाचे रॅली करपा लागून दुसरे कम्युनिटीचे सुद्दां लोक ते रॅलीक जॉईन करता पळय आयज ही खरी बिरसा मुंडा ही भगवान बिरसा मुंडाचे रुपान ही एक बायल वसंती कित्याक तियेन आपल्या जमनीक कित्याक लागून भगवान बिरसा मुंडा लडटालो रे भगवान बिरसा मुंडा ब्रिटिशा अगेन्स्ट जमनी खातीर लडटालो तो जमनी खातीर आनी ती बीन जमनी खातीर लडटाली आनी आज एक्चुली पळोवपाक गेल्यार कारापूर लोकांक हांव सांगूंक सोदता तुमच्या गांवान ही असली बायल तयार जाली जी बायल केन्नाच आनी जल्मान येवपाक शकना केन्नाच जल्मान येवपाक शकना ती बायले सारकी इतले स्ट्रॉंग बायल आशिल्ली तिका सपोर्ट ना जावं पूण एकटी बायकीर दवरताली आनी ती सगळ्या कडेन भोंवताली हांवें अक्षरशा पयली आसा ती म्हणटाली बाबा कितें फीज काय म्हणून विचारताले म्हाका कितें फीज दिवं हांवें फीज काय ना भाजी हाडून दिताली ती बाबडी बाबा दवर हे म्हाजे कडेन रोयता ती भाजी अन्न ती भाजी खाल्ला आमी हांव नाका म्हणटालो बाबा कित्याक लागून पूण ते एक आपलेपण ते गोंयकारपण खरें तियेन दाखयलें तें गोंयकारपण दाखयलें पयलीं आमी अशेंच गोंयकार आशिल्ले तें दाखयलें आनी पूण ती गेली आयज ना आमच्या कडेन पण एक गजाल सांगता कारापूरकारच्या लोकांक सांगता तुमी आयज तर ओगी बसले न्ही लायफान केन्नाच तुमी तकली वयर घालून चलपाक शकपाचे ना कारापूरकारचे लोक जे लोक वाड्यार आसा पळय तेंचो कित्याक ती जमनी खातीर झगडटाले आयज जितले कारापूरचे लोक आहा पळय ते जमनीकाचो इशू आहा थंयसर जमनीचो इशू आहा तो टेनन्साचो इशू आहा थंयसर आनी आज पर्यंत भाडकारांनी ते जमनी तेंच्या नांवार केल्ली ना अक्षरशः खुबशे लोकांची केसीस आसा कितले म्हणून सोंसतले आयज भायर सरा आनी आयज अपील दिल्लो आसा स्वप्नेशान आनी बाकीच्या सगळ्या लोकांनी अपील दिल्लो आसात एक्टिविस्टांनी हांवें पळयलां ते प्रमाणे प्लीज सपोर्ट देम नाल्यार अशें एक करून सगळे जाण वतले आनी मागीर लास्टाक आमी टेनंट जे आहा पळय नाजाल्यार आमचे बहुजन समाज आहा पळय मॅक्झिमम टेनंट आहा सो बहुजन समाज असोच काबार जातलो उमाकान खोटाक मारलो भायल्या लोकांनी आयज हांगासर तिका मरण आयिल्ले आसात सस्पेक्टेड टू बी द मर्डर म्हाका जाल्यार दिसता अशें आनी ह्या हितून इन्वेस्टिगेशनान लिपोवपाचें काम करया नाका आनी पुलिसांकूय सांगता आनी जितले इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आसा दोतोरूय आसा दोतोराचो रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती पोस्टमॉर्टम सारको करून दिवपाक पुलिसांची रिस्पॉन्सिबिलिटी इन्वेस्टिगेट लक्षांत दवरा ती बायल झगडटाली ते बायलेन हार मानूंक ना त्या जमनीचेर नातें आहा त्या बायले कडेन तुमी तर कॉम्प्रोमायज करीत ती बायल सोडपाची ना भुरग्यांक भोगचें पडटलें तुमच्या भुरग्यांक भोगचें पडटलें जर तर ह्या बायलेच्या इशून तर कॉम्प्रोमायज जर जायत जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक भोगचें पडटलें तुमकां न्हू आनी ते भुरगे भोगता पळय ते तुमकां पळोवचें पडटलें हें हांव उतरां कित्याक म्हणटा बिकॉज यू कॅन नॉट ती मरण गेला पूण ती आत्मो भोंवतलो त्या प्रॉपर्टीन आत्मो भोंवतलो आनी हांव सरळ सांगूंक सोदता ती नांवां घेतली हेज्या पयलीं ती नांवां ऑलरेडी प्रिवियस व्हिडियोन आसा तो व्हिडियो इन्वेस्टिगेट करा आनी तिका जर जस्टीस मेळपाक जाय जाल्यार हे जे मनीस ताका त्रास करताले तांकां बेगीच्या बेगीन आपोवन हाडात इन्वेस्टिगेशन शूड स्टार्ट फ्रॉम द डे वेन द डेथ हॅज टेकन प्लेस आतां रॅली तेणी पळय कॉल आउट केला तेजेर कितें सांगपाचें रॅली कॉल आउट केल्ली आसात हांव सगळ्या गोंयच्या लोकांक मागतात बाबा दीस इश्यू इज नॉट अबाउट हर शी हॅव गिवन अ फायट अ पुअर पर्सन म्हणल्यार एक बारीकशी बायल ट्रायबल कम्युनिटीची बायल तियेन फायट दिल्ली आसात आनी त्या बायलेन फायट दिवन आयज ती लडटा जमनीक लागलेली आसात मरण जाल्लें म्हाका खबर ना पण लडटा ती जमनीक आयज लागपाचें आहा पूण एक गजाल सांगता आयज जरी तर आयज लोक तिच्या लागून उबे रावले ना जाल्यार ही परिस्थिती आयज म्हाका फाल्यां तुका ही तुमच्या दारान केन्ना येतली पळय टेनंटाच्या दारान केन्ना येतली पळय ते कळपाचें ना सो गोंयच्या सगळ्या टेनंटांक गोंयच्या सगळ्या बहुजन समाजाक गोंयच्या सगळ्या लोकांक जितले लोक दिसता की तिजें मरण जें जालां पळय आनी तिजे त्रास भोगून तिजें मरण आयज जाल्लें आहा पळय हें जावचें न्हू म्हणून तिका तर जस्टीस मेळपाक जाय सगळ्या गोंयच्या लोकांनी भायर सरचें सगळ्या गोंयच्या लोकांनी भायर सरचें आनी तिका जस्टीस मेळोवपा खातीर ते आतां तरी उलया फादर बिस्माक गेलो मंगेश दिलीप झगडटा तेका जळोवन मारले विलास मेहताराक जळोवन मारले रामा काणकोणकर एकटोच जितो उरलो हां पण एक गजाल सांगता रामा काणकोणकर जितो उरलो तो बऱ्याक लागून उरलो का वायटाक लागून उरला हें फुडें लोकांक कळटलें पण एक गजाल सांगता देवान जितो दवरलो आसा सत्य उलोवपा लागून फाटीं सरपाचें ना आनी आज सगळ्या गोंयच्या लोकांनी तिका जस्टीस मेळोवपा खातीर त्या जाग्याचेर म्हाका आय डोंट नो वीच प्लेस possibly the activists and whoever have come forward okay they will put across and according to that all requesting whole of Goa please go there and support her. Thank you so much.